भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता संजे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. संजे इष्टास्म्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाचो विनंती कोर आमचे पासून. भगिंतामध्ये विचून काढलो बागेन सांजुसे. जावच्याक पोती अंकवार मरेचो म्हणून बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे इश्टा जेजूच्या काळजाच्या. विनंती कोर आमचे पासून. भगवंतामध्ये विंचून काढलेलो भगवंत सांजुसे. जावच्या पोती अंकवार मरेचो आनी बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या आकाताच्या आणि मनाच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. भगवंता सांजुसे केदीस तूं आमकां सांडूं नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या घरात. सांजुसे इष्टास्म्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाचो विनंती कर आमचे आमचे पासून. पासून. भगिंतामध्ये विचून काढलो बागेन सांजुसे. जावच्याक पोतयांक वार मरेचो म्हणून बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. भगिंता सांजुसे केदींच तूं आमकां सांग नाका. पावसाहेबा आमच्या मनाच्या आणि आकाताच्या वेळार. सांजुसे इश्टा जेजूच्या काळजाच्या. विनंती कोर आमचे पासून.
भगवंतामध्ये विंचून काडलेलो भगवन संजय जावच्या पोती आमकां मरेचो आनी बापूय सुम्या जेजू क्रिस्ताचो भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार भगवंता संजय किदींच तूं आमकां सांडू नाका पाव साहेबा आमच्या मनाच्या आनी आकाताच्या वेळार संजय इश्टास म्या जेजू क्रिस्ताच्या कालचाचो विनंती कर आमचे पासून मागणे संजय ए भगवंता जुजे भगवंता जेजू आमी तुका सोदता आमी तुका सोदता आमच्या कथाच्या वेळार आमच्या आकाताच्या आनी वेळार मजत घाल म्हूण मजत घाल तुजे भोव भाग्यवंत तुजे भोव भाग्यवंत पुतिनीची पुतिनीची वडा बोरमाशान वडा बोरमाशान तुजो आला शिरो तुजो आला शिरो आमी मागता आमी मागता. येत्या मोगाच्या येत्या मोगाच्या एकवटान एकवटान तुवें सांगात केल्लोय सांगात केल्लोय कोत नासलेली कोत नासलेली आंकवार मारीक आंकवार देवाचे मारीक मायेक देवाचे मायेक आनी बापूयपणाच्या आनी बापूयपणाच्या मोगा पासत मोगा पासत जो तुवें जो तुवें केलोलोय केलोलोय बालका जेजूचो बालका जेजूचो आमी तुका आमी तुका प्रार्थिता प्रार्थिता घाल म्हूण घाल म्हूण तुज्या तुज्या भलेपणाची भलेपणाची दिश्ट दिश्ट आमचेर आमचेर वर्तताय म्हूण वर्तताय दायज म्हूण जें दायज जोडलां जें जोडलां सुम्या जेजू क्रिस्तान सुम्या जेजू आपल्या क्रिस्तान रोगतान आपल्या रोगतान आनी आमकां तूं पाव आनी आमकां तूं दिवन पाव तुजे पोदवेचो आलाशिरो आमच्या गोरजांताय ए भोव जाणटिकायेच्या राखण्या पवित्र फामिलीचे सांबाळ कोर सुम्या जेजून विंचून काडलेले पोरजेचो पयस काड आमचे सोरशिली ए भोव मोगाच्या बापा सगली पेस फोटींची आनी ओगुणांची हे आमच्या भोव बलवंत्या आस्कार्या पाव तूं आमकां स्वर्गांतान झूज करूंक आमी संवसारांतल्या दुस्माना लागीं आनी जे पुरी मागान तेंपार वाटायलोलोय मन्नांतलो बालका जेजू तेच पुरी आतां निवार सांता मात इगोजेक दुस्मानाच्या विघ्नांतली आनी सगल्या नश्टांतली आनी सदांकाल जोतून आमची एक एकल्याची कोर तुज्या आलाशिऱ्यान हे वरवीं घेवन आमी तुजी देख आनी तुज्या दिरान जेवच्याक शांतीपणी मोरच्याक सवस्कायेन आनी मेलून घेवच्याक सासणाचें सूख सोर्गीचें अशें जावं आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेन पडून येनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरी कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा श्रमदेन तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू भगिंती मरे देवाचे माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Gesù mocia tucer apatieta voxum moci isogli patka
सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकांय दिवं. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिन वाचून. हेनरी फेर्नांदीस हाच्या 60व्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वाचून तो मिसाची भेट भेटयता. तशेंच दुसरें इंतेसांव जोलिमा दिसा आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वाचून ही मिसाची भेट भेटयता. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. आमांदा मिनेझीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. आपणा पासत मागूंक लायता एडगर कार्दोजो, जाका चलपाक त्रास जातात आनीक आपणा पासत पेकोवणी तो मागता. ह्यार सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ उगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. नवो स्वर्ग नवो संवसार. भाव भयणीनो, आमी सगळीं रावता, आमी पळयता केन्ना कांय वस्तू बदलतल्यो, केन्ना काय हो संवसार पाड जावपाचो बंद जावन तो स्वर्गा सारको जातलो. सगल्यांक अशें जाल्लें जाय, पूण जायते फावटी आमी जण एकलो ताचे उपाय घेवंक चुकल्या. आमी आमची पावलां मारूंक चुकल्या. फकत देवाचेर आमी जायते फावटी शीण केला. असले आमचे चुकीचें देवा लागीं भक्षणे मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञान चारून सांगता. मनान चिंतून तणाक सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत वागून सदांच सांगवार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण तातूंत मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, उतरां वर्त्या संस्कारांनी संवसार तूं नवो करताय. तांचे वरवीं तुजे पवित्र सभेक सैमा वर्त्या देण्यांनी भर आनी ह्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार तिका निरंतरी फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना. मनशाच्या मनान आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर संतोश बरीच जायात. आनंदान बरोवन तुमची काळजां, कित्याक ही म्हजी नवी रचना म्हणल्यार संतोशाचें जेरुसलेम, आनंदाची पोरजा. जेरुसल्याचेर हांव खुशालकायेन बसतलों आनी म्हजी पोरजे खातीर हांव आनंदान मुरगडटलों. रुदनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक तांचे मदें आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतल्या भुरग्यांक आनीक मेलचें ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय बोदचे आदीं मोदचो ना. 100 वर्सांचो मोदतल्या मनशाक तोन्नो म्हणटले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला म्हूण समजोवचें. ती घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. धाकांचो मळो रोयतलीं आनी ताची फळां खातलीं. देवाचें उतर हें. जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्लीं. जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाल्लीं. हांव तुका वाकाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवाल्लोय
आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवतले मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब: आमी तुका वाकांतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग किन्ना भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर तोखता. जबाब: आमी तुका वाकांतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा, दुकांत रोडण्यान काडलोले दीस. तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवाचतलो निते काळी. जबाब: आमी तुका वाकांतांव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी. उद्गार: तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात, आनी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. एकदां सामारियेन 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांव घरा मान मेळना अशी जेजूनच गोवायकी दिल्ली. गालिलियांतलो लोक परबेक गेल्लो. जेरुजाल्यान परबेच्या समयार जेजून केल्लें तें सगलें तांणी देखलें. देखून तो गालिलियांत आयलो तेन्ना तांणी ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच तो आनीक एक पावट गालिलियाच्या काना गांवांत आयलो. हांगा ताणें उदकाचो सोरो केल्लो आनी काफारनावांत एका राज अधिकाऱ्याचो पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिलियांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळून गेलो. मोरनाचे तोणीर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हळें, खुणां आनी विजमितां देखल्या शिवाय तुमी सोत मानशाक नात. राज अधिकाऱ्यान ताका म्हळें, सायबा, म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. जेजून ताका म्हळें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतरार पातयेवन तो मनीस आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकर ताका मेळूंक गेले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण तांणी ताका सांगलें. देखून खंयच्या वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें तांकां विचारलें. तांणी ताका सांगलें, काल 1 वाजता ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें, त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्ख्या कुटुंबान जेजूचेर विस्वास ठेवलो. जुदेयांतलो गालिलियांत परतून येतोच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. गालिलियांत केल्ली जेजूची दुसरी खुणां. पयली उदकाचो सोरो केल्लो काना गांवांत लग्नाच्या वसऱ्यान, आनी आतां ह्या राज अधिकाऱ्याच्या पुताक जिवो दवरलो. वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. गो, योर सन विल लीव. बाबा भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत आमचे पासत म्हणजे जण एकल्या पासत तशेंच आमच्या घराब्या पासत जायते आशेतांव आमकां एक्सपेक्टेशन जायतीं आसात. आमची मागणी जायतीं आसात. अशें जावचें आनी ह्यो थोड्यो वस्तू जावच्यो न्हय. ज्यो आमी जावच्यो न्हय म्हणटा त्यो जायते फावटी आमच्यान बंद करूंक जायना.
आनी त्यो जेन्ना घडटात तेन्ना आमी एके भाशेन डिस्टर्ब जाता. जें कितें जावचें आमी म्हणटा जायते पावटी कितलेंय मागणें करून पासून कितलेंय मागून पासून जायच नाशें दिसता. आनी असल्या वेळार भोव करून आमी आनिकूय एके भाशेन डिस्टर्ब जाता. खंय आसा देव, कितें चल्लां, केन्ना जातलें. आयज राज अधिकाऱ्याचेर आमी नदर मारीत जाल्यार ताकाय जाय आसलें आपलो पूत जियेल्लो तो त्या जोरान मरो ना जावं. कित्याक जे भाशेन ताची परिस्थिती आसली तो खरेंच मरतलो अशें दिसतालें. आनी देखूनच हो राज अधिकारी जेजू गालिल्यांत आयला म्हूण जाणा जावन ताचेशी गेलो आनी ताचे लागीं मागलें म्हज्या पुताक बरो करूंक ये. जेजू जरी तर आसा जाल्यार जीं कितें एक्सपेक्टेशन्स वो जें कितें आमची मागणी आसा ती साकार जावपाक शकता वो ती साकार जातली ही खात्री ह्या राज अधिकाऱ्याक आसली. आनी ह्याच पासत जेजून जेन्ना म्हणलें वच तूं तुजो पूत जिवो आसा. आनीक जेजू लागीं तो उलोवंक रावंक ना वो ताचे लागीं आर्गुमेंट्स करूंक ना. सोत मानलें जेजूच्या उतराचेर आनी गेलो लागलो वाटेक. आनी जें कितें ताणें सोत मानलोलें तें ताका घडलें. भाव भयणीनो, जरी तर आमचो भावार्थ जेजूचेर थीर आसत जाल्यार नव्यो नव्यो वस्तू आमकां घडत येवंक शकतात. आमची सपनां, आमचे मागणी, आमचे एक्सपेक्टेशन्स बरीं जावपाक शकता. भोव करून जीं सारकीं आसात, बरीं आसात. आनी तेन्नाच आमी म्हणटा जरी तर आमकां सगल्यांक काळजाचे खोलायेंतल्यान जें बरेंपण पळोवंक जाय ह्या संवसारांत तें जरी तर आमकां दिश्टी पडलें, तें आमकां मेळ्ळें जाल्यार हो स्वर्ग, हो संवसार नवो जाल्ल्या भशेन. कित्याक हरशीं नॉर्मली जें कितें आमकां जाय तें आमकां मेळना. जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान देवान खूद ही भासावणी केल्ली आसा. नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार, नवो करार मनशा लागीं. जेन्ना हो नवो करार मनशा लागीं सारको जाता, तो स्थापून येता, तेन्ना नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार आमकांय भोगूंक मेळटलो. तर भाव भयणीनो, आयज आमकां एक कृपा मागुया, आमी समजून घेवंक, आमी ओळखून घेवंक आनी आमचो भावार्थ आमी सगल्या वेळार जेजूचेर थीर दवरूंक. कित्याक सगळें चलयता तो ताच्यान आमकां सगळें नवें दिवं येता. आनी ह्याच पासत हे मिसाचे भेटेन नव्यान आमी ताका मेळटा हे देवाच्या उतरान. आनी आतां उंड्या सोऱ्याचे बदळणेन जेजूचें मांस रगत आमचे पासत ह्या अल्तारार, ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान तयार जाता. तर आमचो विस्वास, आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरूंक, जेजून आमचे पासत केल्ले कोरनेचेर दवरूंक आनी आमी हो संवसार नवो स्वर्ग जाल्ल्या भशेन करूंक आमकां कृपा मागुया. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कोणींतल्या तातू मोदें, इस्वराक सोदलें तेणें, जेजूच्या काळजा सोवें,
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी नेमीक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानिकी. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, आमी तुका ओपून दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं. ताचे वरवीं पातकी सैमाच्यो आमच्यो आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बळ दी. आमकां नितळ करून नवी रचना कर आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमचीं ओथीर पावलां सांबाळ. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दडवण दितना ओगुणाचें तूं बोड मोडटाय. आमचीं मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार उत्सर्गीत तुका सोय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्ज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्ज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गुटपूर गोठुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्ज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांक त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जालोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना नवो स्वर्ग नवी प्रितूम आमकां देव बासायता तर देवाचे बासावणेचेर विस्वास दवरून ताच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां सगल्यांक कृपा मागुया बराबर जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणी करून दूं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो शेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना आत्मीक कुम्यावा खातीर मागणी मोगाळा जेजू जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार भोव पवित्र संस्कारा हाचेर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवटता तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका आमेन Gesù porja gaulia, Gesù swadi polia, sorgitam tu Deus, soduk magailoi, ole alti Surya mon pozoli
तुमच्या काळजांनी म्हजो आत्मो घालतलो आनी म्हज्या आज्ञाची वाट धरूंक म्हजे कायदे सांबाळूंक आनी तांचे प्रमाणे चलूंक हांव तुमकां बळ दितलो म्हणटा सर्वेस्पोर. प्रार्थुया. प्रेतीच्या बापा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुज्या जिवान भर आनी नवी कर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे सांजू सेराम्या पवित्र फामिलीच्या सांजू सेराम्या पवित्र फामिलीच्या तू सांभाळांचो Jezucia casacia San Jose sta Jezucia